Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. स्टोन पेडलिंग झालं म्हणून ते कांय प्रूफ ना. आता ते सांगता की स्टोन पेडलिंग झालं म्हणजे म्हाका एक सांगा, ते मस्जिद आमची एक 300 मीटर भितर आसा आणि रॅली मेन रोडासून वयताले. सो स्टोन पेडलिंग ते फक्त आवाज केला आणि तेंच्यांनी कितें केलें, इन्स्टिगेट करून आमची मस्जिदा कडेन गेला. मस्जिदा कडेन भितर वचून जय श्रीराम नारे लायले आणि आमचे भुरग्यांक अटॅक केले. तेंच्यांनी एक हँडिकॅप भुरग्यांक अटॅक केला. आता झाले कितें, लास्ट टेल एंडाक येता आसतना एक तांचो इश्यू आयलो की तेंचो आमकां कोणे तरी स्टोन पेल्टिंग केलें ताका. स्टोन पेल्टिंग केलें एका आनी तांकां थोड्यांक फातर लागलो म्हणून. बट तितून व्हेरिफिकेशनाचेर हे विचारपाक मागीर लोक आमचे हिंदू भाव मस्जिदीन गेले आनी थंय कोण तरी एकटो भुरगो धांवता आसतना तो एक स्पेशल चायल्ड आशिल्लो. सो ताका हेंच्यांनी धरलो ताका आनी हे जातकूच थंय मातसो मस्जिदीन नमाज करताले आमचे मुस्लीम ब्रदर्स आनी तितून तेंच्यांनी कमोशन जालो आनी ते भायर आयले. कोणे मारलो फातर, कोण धांवन आयलो, कोण मस्जिदीन गेलो, कितें केलें, तुमचे सेंटिमेंट हर्ट केले. सो ते आमी सांगलां तांकां आमची कंप्लेंट तेजी घेतला आमी आनी तेंचे फुटेज आमी एसेस करता. कितें आसा तें आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आतां जेन्ना रातभर हें जालें तेन्ना म्हाका कळ्ळें, हांव पुलीस स्टेशनार गेलो, DYSP कडेन उलयलो, PI कडेन उलयलो. तेन्ना आमी इतलेंच तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की पळय अशें केन्ना गोश्टी ह्यो घडूना आनी ह्यो घडपाक जायना म्हणून. ताज्या खातीर तुमी फ्री एंड फेर इन्वेस्टिगेशन करा. दोगूय जाणांच्यो क्रॉस कंप्लेंट्स आसा, हांकांय मारिल्ले आसा, तांचेय पार्टी थंय रक्तबंबाळ जावन आयिल्ले आसा. सो